म्हापशे आम आदमी पक्षाच्या युथ विंगान कुचेलीचो इतिहासिक झरो नितळ करपा खातीर प्रकल्प सुरू केला. उद्देगीक वसणुकेंतल्यान येवपी घाणयारे उदक तशेंच स्क्रेपयार्डांतल्या कोयराक लागून पोर्तुगीज तेंपावेल्या ह्या झऱ्याचें उदक दुशीत जालां. देखून न्हंयो आनी झरे राखून दवरपा खातीर सरकारान उपाय काडचे अशें आम आदमी पक्षाच्या युथ विंगाचो उपाध्यक्ष सलमान खान उलयलो. आयज आमी म्हापशेच्या नवनिर्माणा खातीर एक अशी ॲक्टिविटी घेतलेली आसा. आमी हांगा आसा आमच्या कुचेलीच्या झराचेर. म्हापशाचो हो सगळ्यांत फस्ट भाग कुचेली, द फस्ट आमचो वॉर्ड पडटा. तेज्या भितूर आसा ही आमची ही झर आमची सारखी पुर्तुगेज टायमाची झर. आनी लोक हांगा न्हावपाक येताले. तुम्ही पळोवंक शकता हांगा एक ल्हानसो एक बात कसो एक प्रोविजन केल्लो आसा. हे नॅचरल वॉटर रिसोर्स आसा आमचो जे सकयलच्यान येता. पूण थोडे वर्सांनी जेन्ना आमच्या गोंयांत हे येयल्ले आसा, मायग्रंट्स बी खूब येयल्ले आसा, तर तेजे उपरांत आमचे हांगा जे निसर्ग आसा ते बदलुपाक लागले. कित्याक आमचे जे राजकारणी आसा ते राजकारण्यान हेंचेर कंट्रोल दवरूंक ना. आमी एज गोंयकार आमचो कंट्रोल तेंचेर आसूंक जाय. गोंय आमची भुमी, आमची माय, कोंकणी आमची भास, तेका राखपा खातीर आमकां फुडें पावल घेवचें पडटलें. आनी हांकां जे बिजनस करता ते रेगुलरायज करून बरे रितीन कशें करपाचें ते तेंच्यांनी फुडें फ्युचरान चिंतपाचें. गोंयाक ग्रांटेड घेवपाचो ना, गोंयकारांक ग्रांटेड घेवपाचो ना. तुमकां सांगता हो एक क्लीन ड्रिंकींग वॉटर रिसोर्स आसा. आयज उदकाचें म्हत्व सगळ्यांक खबर आसा. की म्हाजे हेतू इतले आसा की आमची ही न्हंय जी पयली आशिल्ली 450 वर्सां पयली आशिल्ली तशीच आमी तेका रिस्टोर करची, तेका पोल्युशन फ्री करची, निवळ करचे आनी परत आमचे लोक जे आसा ते हांगा न्हावपाक येवंक जाय तसली तेका हें करूंक जाय. दुसरें म्हणजे जितले इंडस्ट्रियल सेटअप्स आसा, जितले स्क्रॅब्स आसा, तेंकां सुद्दां आव्हान आसा की आपले जे बिजनस करता तुम्ही आपले लिमिटान दवरा. गोंयचे निसर्ग आहा तेज्या वांगडा खेळ मानू नका.